म्हणी मडगांवान म्हणी चड म्हणटात लोक जाणाव. पयली ओपार नशीब फुटकें ह्या अर्थाची एक ओपार मारतना अमूक नुस्त्याचे तकलेंत 3 फातर अशें म्हणटात. खंयच्या नुस्त्याच्या तकलेंत 3 फातर? दोडयारो. सारको शुअर? 100%. दोडेराचे तकलेंत 3 फातर ही म्हण बरोबर. 10 गुण मेळ्ळे तुका. फुडली ओपार गणेश आनी तुमची कॉलेज फुडें वचपा खातीर सोंपो प्रस्न. ओपार पुराय करात. जोर रडटा. कित्याक रडटा जोर? इतली सोंपी म्हण गणेश. नविला सोंपी म्हण आसा. जोर रडटा हड्डें फुट्टा. जोर रडटा हो प्रश्न तुमच्या मुखार आशिल्लो. इतलो सोंपो. हड्डे कित्याक फोडूंक जाय? जोर येतकूच मनीस कितें करता? पेज जेवता. जोर रडटा पेज जेवता. जोर रडटा पेजेक. जोर रडटा पेजेक. अरे शाण्या, पयले फेरये भशेन ही दुसरी फेरी तशीच संघर्शमय जाता काय कितें? आता कितें सांगतलो भाऊ. सकाळच्यान म्हाका हांगा गिरायक ना आनी म्हाका कांय टायमपास ना. फेरी जेन्ना सुरू जाली तेन्ना मातशें खंय तरी शांत वातावरण दिसलें. तेज्या नंतर मातशें ध्यान प्रसारक मंडळान 10 गुण मेळयले. परत मातशी शांतता अशी दिसली. मागीर खंय तरी चौगुले कॉलेज जागे जाले आनी तेंच्यांनी 15 गुण मेळयले. सद्या स्कोर आसा ध्यान प्रसारक मंडळ 10 आनी चौगुले कॉलेज 15. 15 आनी 10 सेमीफायनलीच्या आमी अर्द्याक पावल्या. गुण पळोवंक गेल्यार चड मेळूंक ना, पूण दोगूय लागीं लागींच आसा. कोण जिखत कोण हारत हें कांय कळना. फुडली फेरी जाणून घेवया आमी येवजण्यो सरकाराच्यो. तातलो पयलो प्रश्न येवजण्यो सरकारी तुमच्या मुखार चौगुले कॉलेज. गोंय राजभाशा संचालनालय कोंकणी, मराठी आनी संस्कृत ह्या 3 भाशां खातीर दरेकी एक भाशा पुरस्कार दिता. कोंकणी खातीर कसलो पुरस्कार दितात? राज्य भाषा गोंय राजभाशा संचालनालय म्हणजे डायरेक्टरेट ऑफ ऑफिशियल लँग्वेजीस हें जें सरकारी खातें आसा तें कोंकणी, मराठी आनी संस्कृत ह्या 3 भाशां खातीर पुरस्कार दिता. कोंकणी खातीर कसलो पुरस्कार? राज्य भाषा सन्मान पुरस्कार. कोंकणी ना. वेळ सोंपला. उत्तर बरोबर ना. आसगांव कॉलेज खबर ना. ज्ञानपीठकार रवींद्र केळेकार कोंकणी भाशा पुरस्कार. गोंय सरकारान भाशा सेवा पुरस्कार नांवाची योजना आमकां कार्यान्वीत करपाक दिल्या. ताची अंमलबजावणी राजभाशा संचालनालय करता. कोंकणी, मराठी आनी संस्कृत ह्या 3 भाशां खातीर आमी पुरस्कार दितात. कोंकणी खातीर ज्ञानपीठकार रवींद्र केळेकार कोंकणी भाशा पुरस्कार. मराठी खातीर बाद सातोसकार मराठी भाशा पुरस्कार. आनी संस्कृत भाशे खातीर दिनानाथ उपाध्याय संस्कृत भाशा पुरस्कार. अशे 3 पुरस्कार आमी दिता. भाशे खातीर प्रत्येक भाशे खातीर जाणी 50 वर्सां सेवा केल्या अशाच गोंयकारा खातीर हो पुरस्कार आमी दितात. ह्या पुरस्काराचें स्वरूप 1 लाख मेरेन ताका आमी मानधन दिता. तेच तरेन ताका एक ट्रॉफी दिता. आनी हो पुरस्कार फाटल्या वर्साच्यान सुरू जाल्लो आसा. फुडलो प्रश्न येवजणेंतलो तुमच्या मुखार आसगांवची कॉलेज. धनगर समाजाच्या गरीब विद्यार्थ्यांक शिक्षण, निवास, जेवण आनी हेर खर्चाक अर्थीक आदार दिवपी येवजणेचें नांव कितें? गरीब विद्यार्थ्यांक अर्थीक आदार दितात धनगर समाजांतल्या. शिक्षणाक, निवासाक, जेवणाक आनी हेर खर्चाक. मागाशिल्लो वर्ग तांकां वयर काडचे हो उद्देश सरकाराचो. वेळ सोंपला. गगन भरारी. गगन भरारी. हांव तुका विचारचो ना अदमास मारला काय म्हणून, कारण तुवें नांव सारकें सांगलां. गगन भरारी शिक्षा येवजण. हे येवजणेंत धनगर समाजाच्या गरीब विद्यार्थ्यांक शिक्षणा खातीर, निवासा खातीर, जेवणा खातीर, हेर खर्चा खातीर अर्थीक आदार दिता. 5 बोनस गुण तुज्या कॉलेजीक. गगन भरारी स्किमीच्या अंतर्गत ही सुद्धा जानेवारी 13नच नोटिफाय जाल्ली. ह्याच्या अंतर्गत आमी जे पोस्ट मॅट्रीक स्कीम घेतात तांकां एडिशनल पयशे दितात. की जे डे स्कॉलर आसा ताका 750 रुपया म्हयन्याक अशे 10 म्हयने बेनिफीट दिता. आनी जे हॉस्टेलान रावपी भुरगीं आसा तांकां 1500 प्रत्येक भुरग्याक 10 म्हयन्या पर्यंतचे दितात. तर आत्ता पर्यंत 137 भुरग्यांनी हे घेतला.
साधारण 11 लाख आम्ही ह्याच्या गगन भरारी अंतर्गत खर्च केले. सेमीफायनल दुसरी म्हणजे निमाणी सेमीफायनल आणि तातूंतली ही उक्ती माची हे निमणे सदर. पयलो प्रश्न चौगुले कॉलेज तुमच्या मुखार. मोती दोंगर खंयच्या शारा वयर आसा? मडगांव शहर. मडगांव शहर 10 गुण तुझ्या कॉलेजीक. उत्तर बरोबर 100%. ज्ञान प्रसारक मंडळ मांगोर हिल खंयच्या शारा वयर आसा? मांगोर हिल फामाद वाठार हो. काणकोण ना. वेळ संपला. वास्को. वास्को उत्तर बरोबर. सुष्मिता नेट धरला. फायनलीक पावूंकूच जाय म्हणटा. 5 बोनस गुण मेळ्ळ्या तुझ्या कॉलेजीक. फुडलो प्रश्न चौगुले तुमच्या मुखार. गोंयच्या गुन्यांवकारांक सक्त मजुरीची ख्यास्त दिवन कारवारच्या नैऋत्येक सुमार 8 किलोमीटर अंतराचेर आशिल्ल्या ह्या जुंव्यार धाडटाले. जुंव्याचें नांव सांगात. CAIXNET. CAI XNET. NET. कायक्सनेट. Yeah. उत्तर बरोबर ना. वेळ संपला. गोंयच्या गुन्यांवकारांक सक्त मजुरीची ख्यास्त दिवन कारवारच्या नैऋत्येक सुमार 8 किलोमीटर अंतराचेर आशिल्ल्या ह्या जुंव्याचेर धाडटाले. त्या जुंव्याचें नांव कितें? नको. वेळ संपला. योग्य उत्तर आंजेदीव. 22वा प्रश्न ज्ञान प्रसारक मंडळ कॉलेज आसगांवचे तुमचे मुखार. जे गोंयकार सावंतवाडी सावन उजवे वटेनच्या घाटान बेळगांव वतात त्या घाटाचें नांव सांगात. चोल्ला घाट. जे गोंयकार सावंतवाडी सावन उजवे वटेनच्यान घाटान बेळगांव वतात त्या घाटाचें नांव सांगात. सावंतवाडी पयलो पावचो पडटा मागीर उजवे वटेन वचचो पडटा. तुमचो वेळ संपला. आंबोली. आंबोली ही सुवात खुबसो लोक पर्यटना खातीर वतात आनी हें उत्तर बरोबर आसा. सुष्मिता उत्तराचेर उत्तरां दीत आसा. आपले गुण वाडयत आसा. 5 बोनस गुण. फुडलो प्रश्न चौगुले तुमकां. तियात्र पालकार म्हळ्यार रंगमाचेर काम करपी पयली बायल अस्तुरी कोण? Regina Fernandez. कोण? Lady, no? First Yeah, lady, yeah. Regina Yeah. Fernandez. रेजिना फेर्नांडीस. Wife of Joan Agustin Fernandez. तिणें खंयच्या हातून काम केल्लें सांगूंक शकता? सब क्वेश्चन याद ना. लक्षात ना. रेजिना फेर्नांडीस हें उत्तर एकदम बरोबर. 100%. 10 गुण मेळ्ळे तुका. तिणें तियात्र पयलो केल्लो 1904 आनी त्या तियात्राचें नांव भाटकारा. फुडलो प्रश्न ज्ञान प्रसारक मंडळ कॉलेज तुमच्या मुखार. खंयच्या दिसा तियात्र दीस मनयतात? म्हाका तारीख जाय, म्हयनो जाय. तारीख आनी म्हयनो दोनूय सांगचें. खंयच्या दिसा तियात्र दीस मनयतात? वेळ संपला. चौगुले कॉलेज 17 एप्रिलाक तियात्र दीस मनयतात. 17 एप्रील. दुसऱ्या सेमीफायनलींतलो उक्ते माचयेंतलो आनी ह्या फेरयेंतलो निमाणो प्रश्न तुमच्या मुखार. सुना प्रांताचो पयलो संपादक. राष्ट्रमत ह्या दिसाळ्याचो संपादक आशिल्लो. आषाढ पावळी ह्या ताच्या पुस्तकाक साहित्य अकादमीचो कोंकणींतलो पुरस्कार फावो जाल्लो. ह्या पत्रकाराचें आनी कथाकाराचें नांव सांगात. प्रश्न कळ्ळो. राष्ट्रमताचो पयलीं तो संपादक आशिल्लो. सुनाप्रांत ह्या दिसाळ्याचो पयलो संपादक. सुरवातेचो संपादक. पयलीं राष्ट्रमतान काम मनोहरराय केलें. सरदेसाय. मनोहरराय सरदेसाय. उत्तर चुकलां. बरोबर ना. चंद्रकांत केणी. चंद्रकांत केणी हें उत्तर बरोबर आसा. 5 गुण मेळयल्या गणेशान DMC कॉलेजी खातीर. गणेश नेट धरला जाल्यार धर आनी निमणें उत्तर दी. पळोवया फुडें कितें जाता तें. 26वो ह्या फेरयेंतलो म्हणजे निमाणो आनी निमाणो प्रश्न सेमीफायनलींतलो. स्वातंत्र्य सैनीक, पत्रकार, लेखक, अनुवादक हे सगळे गुण आशिल्ले. सत दिवटी ही ताणें काडिल्ली नेमाळी. ताचें नांव सांगात. गोंय मुक्ती चळवळीत झुजलो. स्वातंत्र्य सैनीक, पत्रकार म्हणून वावुरलो, लेखन केलें, अनुवाद केलो, नेमाळी काडली सत आनी दिवटी म्हणून. ना तो न्हय. चौगुले कॉलेज नकळो. फेलिसियो कार्दोज हें योग्य उत्तर ह्या प्रश्नाक. आनी ही दुसरी सेमीफायनल आमी हांगाच सोंपयता. शाण्या आतां मिटर खंयचे वटेन चड धांवला मातशें सांग. पात्रांव कितें सांगतलो रे. कसली गेम, मज्जा मरे येयली. मातशी 1 सायडेड जाली पूण कांय नजो. जी 1 सायडेड जाली तितूर मात 4 आनी 6 ती सुद्दां लास्ट ओव्हरीक मरे. मजा पूण येयली हां पळोवपाक. स्कोर जाला असो. चौगुले कॉलेजीक मेळ्ळ्या 50 गुण आनी ज्ञान प्रसारक मंडळाक मेळ्ळ्या 15 गुण.
आणि भाऊ तुका सांगता तशें आता फायनल इंटरेस्टिंग जातली उत्तर गोंय वर्सीस दक्षिण गोंय. वा वा वा, ही एक बरी गजाल सांगली आमच्या पात्रांवान. कित्याक जेन्ना आमी सुरवातेक ड्रॉ केल्लो तेन्ना पयलेच फेरयेन पडल्यो 2 म्हापशेच्यो टिमी, एक सेंट झेवियर आनी दुसरी सारस्वत कॉलेज. वायट कशें दिसलें की एकाच गांवच्यो 2 पयल्याच फेरयेक येता म्हणून. आनी आतां जेन्ना आमी सेमी फायनल सोंपोवपाक पावले तेन्ना दोनूय उत्तर गोंयच्यो जातल्यो काय उत्तर दक्षिण जातलें हें आमी विचार करताले. तसो आमकां फरक कांय पडना, खेळ हो जावंकूच जाय. चौगुले कॉलेज परबी तुमकां, आनी तातूंत सुश्मिता तुका चड परबी, चड अभिनंदन तुजें, कित्याक तुवें खूब निमणी उतरां दिलीं आनी तुजो पंगड खूब फुडें व्हेलो. DMC कॉलेज तुमी खूब यत्न केलो, नेट धरलो, कांय नजो, फुडले फावट तुमकां येस आवडटा. बुधवन गोंयकार घरा घरांतलें हें उतर जालां आसतलें आतां मेरेन. तर ही बुधवन गोंयकार सर्त घडोवन हाडल्या प्रुडंट मिडियान. ज्या उद्देशान आमी प्रुडंट मिडियान ही सर्त घडोवन हाडिल्ली, विचार केल्लो आयोजीत करपाची, तो थोडो थोडो सफल जाता असो दिसता. कोंकणी मातशी फुडें सरता अशें दिसता. तर त्या खातीर म्हणया राजभाशेचो भोवमान, होच राष्ट्राचो भोवमान. राजभाशेचो भोवमान. होच राष्ट्राचो भोवमान. बुधवन गोंयकार पुरस्कर्तो राजभाशा संचालनालय गोंय सरकार. राजभाशेचो भोवमान हो राष्ट्राचोच भोवमान. चित्रीकरण सुवात आदार इन्स्टिट्यूट मिनेझीस ब्रागांझा पणजे. तंत्रीक आदार जेम्सन्स एंटरप्राइजेस पावर्ड बाय डेल. सरबराय आदार मॉन्जिनीस. जलपान आदार रियल ड्रिंक्स. इनामा सनी स्पोर्ट्स बुटीक, ब्रॉडवे बुक स्टॉल, राजहंस, बर्नेटिटा रोजिना पिंटो, कलर्स रेस्टॉरंट साळगांव. आता फुडल्या सप्तकांत तुमकां पळोवंक मेळटली बुधवन गोंयकारांची अंतीम फेरी म्हणजे फायनल. आनी संघर्श जातलो दक्षिण गोंय आनी उत्तर गोंय ह्या जिल्ल्या मदीं. एक आसतली म्हापशेची सेंट झेवियर्स कॉलेज आनी दुसरी आसतली मडगांवची चौगुले कॉलेज. तर पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. ताचे पयलीं तुमकां ह्या खेपेचो प्रश्न असो: मिस वर्ल्ड भोवमान मेळिल्ली ही मूळ गोंयकार सुंदरी कोण? नांव सांगात. तुमकां ह्या सप्तकांत विचारिल्ल्या प्रश्नाची जाप आमकां आयतारा मध्यानराती मेरेन धाडा. जाप दिवपाक टायप करात BG स्पेस तुमची जाप आनी 9011043390 ह्या नंबराचेर SMS करा. योग्य जापेंतल्यान एक जैतिवंत वेंचून काडटले. ताका मेळटलें साळगांवच्या कलर्स रेस्टॉरंटा कडल्यान 500 रुपयाचें वॉचर आनी बेनेडिटा रोजिना पिंटोन बरयल्लें 100 कवितांचें पुस्तक. फाटल्या सप्तकांत तुमकां विचारिल्ल्या प्रश्नाची अचूक जाप आसा गणित. सदां भशेन फाटल्या भागांत विचारिल्ल्या प्रश्नाक खूब SMS आयल्यात. तातूंतल्यान वेंचून आयिल्ली जैतिवंत थारता थिवेची मारिया पिंटो. जैतिवंतांनी आपलें इनाम आमच्या सांतिनेज पणजे कार्यालयांत येवन व्हरचें.